Goa's northernmost beach, Keri, is grappling with significant erosion. While tetrapods have been deployed to protect a portion of the shoreline, much of the beach remains exposed, with waves now reaching the hillock behind it. Concerned residents are urging authorities to implement stronger preventive measures to preserve the beach and its surroundings. तुमकां सगळ्यांक बिचाची परिस्थिती दाखयता. हो पयलींचो बीच इतलो व्हडलो आसलेलो, ही तुमकां फाटल्यान म्हाज्या फाटल्यान जितली खडपां दिसता ह्या खडपा पर्यंत हो बीच आसलेलो आनी इतलो आसा बीच हो सकयल गेल्लो आसा कारण हे टेट्रापॉल घातलेले आसा. आतां हे टेट्रापॉल घातलेले आसा ते खरें उदक भितर येवपाक जायना म्हूण घातल्या, पूण ते सारके घालूंक ना आनी तुमी पळयता हो सगळो बीच आसा तो हो सगळो गेल्लो आसा. म्हणजे जवळ जवळ 5 ते 6 फूट हो बीच जो रेंव आसलेली ती भितर गेल्लेली आसा आनी ताका लागून इतली परिस्थिती बिकट जाल्लेली आसा की खंयच्याय घडी हो तुमकां फाटल्यान डोंगर जो दिसता, म्हाज्या फाटल्यान जो डोंगर दिसता हो केन्नाय सकयल लँडस्लायड जावं येता. इतली परिस्थिती सद्या केरी बिचाचेर आसा. हो बीच सारको सगळो गेल्लेलो आसा आनी हांगासरली रेंवूच गेल्लेली आसा फूल आनी ताका लागून फुडल्या काळान हांगासर केदी व्हडली ट्रॅजेडी जावं येता. इतको बीच आसलेलो पयलीं. हां हां थंय पर्यंत बीच आसलो. अशें वर्तेचो पासून लोक हांगच्यान चलान वयतालो. हां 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 वर्तेचो पासून लोक हांगच्यान चलान डायरेक्ट हें आसा पळय केव आहा हां थंय वयताले. भुंयार म्हणटात ताका, थंय वयताले. पूण आतां अशी परिस्थिती जाला, हे टेट्रापॉलाचें काम केला लागून ताका लागून आख्खी बीचूच गेली आनी बीची डिस्ट्रॉय जाल्ली आहा टोटल. गव्हर्मेंटान टेट्रापॉल घातल्या ते कोणाक लागून आनी कित्याक कोणाक प्रोटेक्शन म्हाका कांय कळना. कित्याक ते जे वयर जे प्रॉपर्टी आहात पळय बिचा वयर आहात ते प्रायवेट. हां तांकां सेफ करपाक आसतलें एका तरी. म्हाका तरी अशें दिसता की कामांक सोडून तेंच्या भल्या खातीर केलां अशें म्हाका तरी दिसता. कित्याक सुरीची झाडां तर एवरी इयर पावसान ती हें जातात. कितें आतां वाऱ्यान मोडान पडटातूच, ती काय हें जायना, व्हडली जाली म्हणटकीर मोडान पडटा. ताका कोण हें ना, कोणूच हाडोंक शकना. हे तुजें प्रोटेक्शन वॉलूय हाडोंक शकना कोणूच, कित्याक वारो तितलो आसता की ती ऑटोमॅटीक पडटा. सॉयल एरोजना खातीर केली, पूण सॉयल एरोजन जालें हांगासर थंयचें सोडून. हो बीच आसलेलो पयलीं. पयलीं व्हडलो सामको एकदम थंय आहा तेचे सारको बीच आसलो, ते सायडीन आहा तसो. संदीप कामोलकर, सुभाषिश गोवेकर and Omkar Deshprabhu for Goa 365.